नमस्कार, माझे नाव प्रेमानंद गावडे, RGP ST विंग प्रेसिडेंट. आज आम्ही मडकय मतदारसंघात जो ढवळीकार आमदार असा आणि तो म्हणटा RGPचे भुरगे प्रोजेक्ट आडयतात आणि आम्ही ताका सांगूंक सोदता जे आम्ही प्रोजेक्ट आडयता म्हणटा पळय ते प्रोजेक्ट लोकांक नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट म्हणजे तूं जे प्रोजेक्ट हाडटा पळय ते सुद्दां ते डेव्हलपमेंटाचे अशें आमकां दिसना म्हणूनच हाडटा. कारण आमी म्हणून सांगूंक सोदता तुका जे तूं प्रोजेक्ट हाडटा ते लोकांक विश्वासान घेवन तुवें प्रोजेक्ट हाडपाक जाय. भले ते गांवांत रावता तांकां पयलीं कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय. जे तूं जे प्रोजेक्ट म्हणटा जाल्यार ते प्रोजेक्ट तुका लागून प्रोजेक्ट न्हू, ते प्रोजेक्ट आसता गांवकारांक लागून. आनी जे गांवकाराचे सुद्दां प्रोजेक्ट हाडले जाल्यार तेजे मागीर ते बॅकग्रावंड आसता पळय म्हणजे त्याचो रिझल्ट आसता पळय तो गांवकारांनी सफर करची पडटा. आज गोंयभरान सुद्दां काही प्रोजेक्ट आसा. उदाहरण घेतलें जाल्यार सेवरेजीचे प्रोजेक्टाचे कितें तुमी दिवे लायल्यात ते गोंयभरच्या लोकांक खबर आसा. आनी हे जर जालें फाल्यां त्या गांवांत ते प्रोजेक्ट गोंयकारांक नाका ते प्रोजेक्ट. आनी हें आमी तुका सांगूंक सोदता तूं जे उलयता पळय ते रॉंग उलयता आमी सांगूंक सोदता. आनी आयचे घडयेक आमी प्रोजेक्ट हाडयना आनी गोंयभरान जे दोंगर सुद्दां डिस्ट्रक्शन जाता हे सुद्दां तुजे ते प्रोजेक्टाक लागून सुद्दां दोंगर डिस्ट्रक्शन करपाच्यो गजाली हे हितून आसा तुज्या प्रोजेक्टान. सो हांव मागता गोंयकारां कडेन आज जागे जायात आनी असले हे कोण उलयतात पळय प्रोजेक्ट हाडयता जावन नॅचरल डिस्ट्रक्शन करता हांकां बुद्ध शिकयात. देव बरें करूं. बाबा कडेन विश्वेश बाबा कडेन वयता. तो स्टेटमेंट पयलो ड्यू टू अनएवॉर्डेबल सर्कमस्टन्सीस रिप्लाय दिवपाक मेळना. ढवळीकर 39 उलयतालो आनी हो एक व्हडलो जोक. जेणे आज पर्यंत कसलेंच डेव्हलपमेंट केल्लें ना. डेव्हलपमेंट म्हणल्यार हो फक्त STP म्हणून जाणा आनी हो म्हणटा STP आमी मेळोन खंय हाडयता, RG मेळोन हाडयता. विरेश आमचो MLA आसा तो तेज्या तेजी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार हेका दिसता आपूण राजेशाहीन आसा म्हणून. आनी तेका सांगपाक सोदता तुका आमी हाडिना, तो कटमगाळ दादा आनी मारुदेव आसा तेणे ते हाडून दवरलेलो आसा आनी तुजी कापस्तातूय ना सद्याक तो प्रोजेक्ट तुका कंप्लीट करपाक. कित्याक हे घाणीचे प्रोजेक्ट जे मारुदेवाचे हेजे कडेन येवपाचे ते प्रोजेक्ट जावंक शकना. आनी तुका सांगपाक सोदता हांव 39A तूं म्हणटा आपल्यान खुबश्यो बऱ्यो 250-300 हेजे तुवें कन्वर्ट केला म्हणटा. तसोच ताणें म्हणलें की विरेश बोरकर जो रेव्होल्युशनरी गोवनाचो आमचो MLA आसा तेजे फॅमिलीन खंय कन्वर्ट केल्या. तुजी कापस्ताद तुवें आयज असेंब्ली चालू आसा ऑन फ्लोर तुवें प्रोड्यूस करचो डेटा. एवरी टायम तूं अशेंच उलोवन वयता आनी मागीर तेजेर कांय ना. तो ऑन फ्लोर तुवें डेटा प्रोड्यूस करचो आनी दाखोवचें तेजे फॅमिलीन कितकेशे कन्वर्ट केल्या म्हणून. आनी तुजे सारके आमी फॅमिली राज घेवन ना हांगा. फाल्यां सकाळीं तूं जावन तुजो चलो तुजें हें थंय करून आनी तो इतको रिजीड आसा ते लोकांक सांगपाक सोदता. आयज तेणें जो दीपक ढवळीकर आसा ताका सुद्दां सायडलायन केल्लो आसा आपले स्वताचे म्हणल्यार इतको रिजीड तो. ताका सायडलायन करून दवरलेला. ताका सद्याक एक कॉन्स्टिट्युएन्सी ना खंय रावतलो जाल्यार आनी आपल्या स्वार्था लागून तो BJP कडेन आसा. आनी ते दीपक ढवळीकराक तेणें सायडी काडून उडयलें आसा. हे सगळें प्रत्येकाक खबर आसा. दीपक स्वताक कोणाक उलयता हें आमी आयकलां. आनी ताका सांगपाक सोदता विरेश तो बेश्टो न्ही आनी RG हे बेश्टे रेव्होल्युशनरी म्हणना आमी ती कापस्ताद दवरता. आयज बरें जे जाग्यार गोंयकारांनी आमकां उलो केल्लो आसा थंय आमी धांव घेतलेले आसा. आनी खंयचेच कसलेच म्हणल्यार तुका दिसता आसतलें हांव कोण ना म्हणून आपले अगेन्स्ट. आयज तुजे अगेन्स्ट जावन दाखयलें आनी अशेंच गोंयभर जो विश्वजीत आयज गोंयचो सत्यानाशी आसा तुजे सारकोच तेकाय दाखयल्लें आसा कितें करपाक शकता ते. आनी जेन्ना ते आयकना तेन्ना आमी तांच्या दारार न्हू खंयी वचपाक रेडी आसा. कित्याक हेजे पयलीं आमी तो प्रोसेस फॉलो केल्लो. हो प्रोसेस म्हणल्यार प्रत्येकाक लेटर्स दिवप, मेमोरेंडम दिवप, प्रत्येक हितून वचप परत. तेका स्वताक दिलें, विश्वजीत राणेक मेमोरेंडम दिलें, CMाक दिल्लें. हेतून तुका रे मोदी कित्याक उलोवपाक पडलें. आनी तुका सांगपाक सोदता हें सगळें करूनच विरेश थंय बसलेलो आनी तुमकां तेजी हे बसलेले आसा. आनी तुका दिसत बीन हांगा कोण ना म्हणून तुका हें करपी आयज तुका दाखयल्लें आसा आनी हेज्या फुडें दाखयत रावतले. हे देव आमचे बरोबर आसा. आनी प्रत्येका कडेन सांगता हेका भिवपाचें कांयच गरज ना. हेका तरी हो आतां इतकी मस्ती करता जावं फाल्यां सकाळीं तो आपलें जें राजेशाही तयार करूंक सोदता तो विश्वजीत राणे तयार करूंक सोदता फुडें. आनी ते तुमच्यान हो तेका सपोर्टींग उलयता. कित्याक तो फाटल्यान जी राजेशाही तयार केल्या ती तशी केल्या. RG फॅमिली राज्यांनी तुका परत हांव चॅलेंज करता. तूं उलयला ते आज परत एकदां तूं फोटींग म्हणून प्रूव जाल्लो आसा. एवरी टायम तूं उलयता आनी मागीर तेजें कांय हें ना. एक चॅनलाक तूं इंटरव्यू दिल्लें 10-12 दीस पयलीं. असेंब्ली चालू आसा, असेंब्ली ऑन फ्लोर तूं सांग विरेशाच्या फॅमिलीन हें केलां म्हणून आमी तेजें पळयल्लें. आमी आमच्या फॅमिलीक सांबाळपा ना तुजें सारकें हांगा.
आमकां पयलीं गोंय आनी आमचो देश हें ताका सांगपाक सोदता आनी लोकांकूय सांगपाक सोदता हेका भियो नाका हो एका टायमपास म्हणून घेयात आमी हेका कॅरूच करना कोणूच कॅर करना आनी तेजी लायकी ताका खबर आसा देव बरें.